सर तुम्ही आज जेजू नाजारात फेस्ट सेरीदांव आयिल्ले आहा, तर कितें सांगचें दिसता तुमकां? पयले स्वातेर तुका देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुकडच्यान हे तुज्या माध्यमांतल्यान आख्ख्या गोंयाक आमचो एक निरोप पावतलो. आयज हे फेस्ताक हांव मुद्दम करून म्हाज्या एक इश्टान म्हाका मुद्दम आयज हे पेजेचे फेस्त म्हणून आपयलो खरो, पूण सांगपाक म्हणल्यार आयज इतली वर्सां जालीं म्हाज्या जिवितान हांव हे फेस्ताक केन्नाच पावूंक ना. तर पयले फावटी हांव पावलो आनी इतलो खुशाल जालो पळोवन म्हाका पेजेचे फेस्त म्हणल्यार म्हाका दिसलें पयलें कितें आयच्या दिसाक पेज जेवपाचें काय म्हणून. मागीर पळोवपाक गेले हिंगा लोक सगळो टायट फिट सारको आनी सारको दर्यो कसो लोक आनी हे जेजू नाजारातेचे फेस्त म्हणल्यार म्हाका दिसता हिंगा सारकें गुणगणान जाता. कित्याक हेच तरेन आमच्याय गांवांत कुडबण म्हणटा थिंगाय जेजू नाजारातेचे फेस्त जाता खरें, पूण आयज हांगा फेस्ताची पळय ती उचांबळाय आनी तें आपलेपण पळोवन म्हाका इतली खुशालकाय भोगली. आनी हो एकदम म्हत्वाचो फुरीस जावन आसा ह्या गांवचो. जाल्यार आयज त्या जेजू नाजारातेच्या फेस्ताच्या निमित्तान हांव सगळे शिरगांवच्या लोकांक, आमच्या शिरडोनचो लोक सगळे भुरगे तशे बायलो दादले भुरगीं आनी चड करून आमची जी जाणटी आसात तांकांय हांव आयज विश कोत्ता. आनी हे फक्त इट इज नॉट सर्कल्ड अरावंड सुरिगांव म्हणल्यार जाता, कित्याक हिंगा लोक जेन्ना पळयलो म्हाका जाय तो वक्कीचो लोक मेवलो. इट इज लायक इट हॅज कट एक्रॉस नॉर्थ सावथ ईस्ट वेस्ट म्हणटा तशें आख्ख्या गोंयचो लोक हांगा आसलो. सो देव बरें करूं आनीक एक फावटी आनी सगळ्यांचेर जेजू नाजारातान हे सगळ्यांचेर बेडसांव घालचें म्हणून हांव अशें वाळगितां. देव बरें करूं. ग्लेन सर तुम्ही आयज हांगासर आहा, हेची तुमी हिस्ट्री सांगूं शकता आमकां? म्हाका चड खबर ना, पूण ल्हानपणासान हांव फेस्ताक सदांच येतालो आनी पेजीचे फेस्त म्हणून फामाद आसले. सो आजून पासून ती परंपरा चालूच आहा. हिंगा आजून पासून पेज मेवता आनी सगळे लोक उमेदीन हे पेज जेता, फेस्ताचे मीस जाले म्हणून पेज जेता आनी आमचे जेजू नाजाराचे बेसांव घेवन आपले खुशालकायेन घरा वयता. सगळ्यांक एक पत्तो एक म्हणटा हॅपी फिस्ट ऑफ जिजस नाजारेत. तुमचे कितें मेमरीज एसोसिएटेड आहा कित्याक तुमी ल्हानपणाच्यान अटेंड करता? हय, हिंगा एक वस्तू आहा ती कितें पाके काय कितें म्हणटा ते खंय रोपांनी घालीत जाल्यार ताका कांय हें लागना, म्हणजे कीड बी लागना, वास येना, म्हणजे कॉक्रोच भशेन. ते आजून पासून ह्याच फेस्ताक मेवता. पयलीं जायते फेस्ताक मेवताले. हे आमच्या आदलींचे ट्रेडिशनल ते मेडिसिनल प्लांट्साचे रुट्स कितें तें नांव म्हाका खबर ना, पूण ते आजून पासून हे फेस्ताक सदांच मेवता आनी लोक जायते ते घेवपाक मुद्दम हे फेस्ताक येता. तशेंच एक आमचे फॅन, आमचे ते बॅम्बू फॅन आसतात ते पासून हिंगा मेवता. चडशे आतां ते जायते कडेन मेवपाक बंद जाल्ले आहा, पूण हे फेस्त एवरी इयर ते आसता. मुद्दम ती बायलां घेवन येता हिंगा. सो हांव स्पेशल ते येयले म्हणटा ते परचेस करता हिंगा. तुमच्या फाटल्यान क्रॉस दिसता, त्या क्रॉसाचो इम्पॉर्टन्स कितें जावन? म्हाका चड म्हायती ना, पूण ते सांगता पयले हो खूब आमचो मिलाग्रेचो फुरीस म्हणटा, लोक मागता तेंगा मेवता म्हणटा मुर्जा वाटेन. आनी दुसरो म्हणटा इमाज आहा ती आमची जेजू नाजारेत ती सारकी पवित्र इमाज म्हणटा. सो ताका लागून जायते लोक आतां सांगलें एंटी बाबान सांगलां जायते लोक आख्खे गोंय भरून हे मुद्दम हे फेस्ताक लागून सकाळी सान 5 नवे मिसां जाल्लीं आहा. 4 सकाळी फुडें आनी 5वें बाबाजी मीस आतां सांजचे एक मिस आसता. सो हे मिसां अशी कंटिन्यूस जाता. लोक हजारांनी लोक आतां मिसाक एटेंड जाल्लो आहा. सो हे फक्त गांव पुरती न्हू, हे सगळे गोंयचे फेस्त कशें जाता म्हणल्यार सजमतात. इतले लोक हे फेस्ताक येता, लोक उबेन येता. कितें क्रावड बसून पयलो आसलो तुमी, इतले ट्रॅफीक, इतली फेरी. ऑलमोस्ट हे व्हडलें फेस्त कशें हे गोंयचे वन ऑफ द बेस्ट, आमचे वन ऑफ द बिगस्ट फेस्टिवल म्हणल्यार जाता फेस्त म्हणल्यार जाता. जशें ओल्ड गोवा जाता तशेंच हे म्हणजे तेच लायनीचे परस तेच सिमिलर लायट तशें इतले व्हडले फेस्त ते. येस, थँक्यू.